भोवमुगळा सरेस्परा बापा सर्गांनी संसाराच्या धनिया आमी तुका अर्गां दिता. भोवमुगळा सरेस्परा बापा गेल्या त्या 3 दिसांत हांव न्हू तुज्या उतरा मुखांतर तुज्या सेवका मुखांतर तूं आमचे लागीं उलयलाय आनी जायते सदां तुवें आमकां उगडापी केलाय. ह्या पासत तुका अर्गां दिता. तशेंच भोवमुगळा बापा परत थोडो वेळ तुवें आमकां आयकूंक कृपा दिल्ल्या पासत तुका अर्गां दिताना हें उतर आयकुच्या खातीर थोडो त्याग तुवें आमकां करूंक कृपा दिलाय. ह्या पासत तुका अर्गां दिता. परत तुका आयकूंक वेळच्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान आयकूंक आयल्या त्या भुरग्यांक आमकां समेत तुज्या अधीन घालता. हे उतर चीत दिवन आयकूंक आमचे कान तूं उक्ते कर आनी ते मनांत दर जिवंक आमची मनांत तूं नितळ कर, आमच्या काळजांत तूं नितळ कर. कित्याक तुवेंच म्हळाय जो कोण चीत दिवन आयकता तो सुपळ जाता म्हण तुवें सांगलाय. तीच सुपळ जिणी जिवंक आमकां आदार दी. तुवें बसयल्या देव तुजो आदार आनी पवित्रात्म्याची कृपा आनी मार्गदर्शन तूं आमकां दी. हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ ಮರಣ ಜಯಿಸಿದಾತನೇ ಜೀವಲೋಕದ ರಸನೆ ಪುನರುತ್ಥಾನ ಜೀವವು ನೀನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ಮರಣ ಜಯಿಸಿದಾತನೇ ಜೀವಲೋಕದ ರಸನೆ ಪುನರುತ್ಥಾನ ಜೀವವು ನೀನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ. तेच मरणाचेर जैत व्हरून जैतवंत जाल्ल्या पुनर जिवंत जाल्ल्या जेजूचेर भरोसो दवरून आयिल्ल्या मोगळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, जी कोण बरें करतात ती जिवीत बगूंक उरतेली आनी जी कोण वायट करतात ती क्यास्त बगूंक उरतेली. सगळी जीणभर बरें आदार न सोम्यान बसयलें तें जिवीत आपणाव कुशी व्हरून ताज्या पांयां दळायल्या मोगळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, हाच्या पयलें फादर जेरीन सुमार फावटी सांगलेलें तुमी आयकलां. ह्या संवसारांत जिवंत आसतना तूं सरेस्परा देवाचें देवाळ जाताय जाल्यार ह्या संवसारांतली जिणी काबार जाल्या उपरांत सर्गीच्या राजांत सर पदवेदार देव आनी ताजी शेळी तुजें देवाळ जातलें म्हणून आयकलां मू. प्रेज द लॉर्ड. ह्या संवसारांत सरेस्परा देवान तुका आनी म्हाका एक मोठी जिणी दिला वय मू. देखून ही कूड आमी देवाक दिता देवाच्या महिमे खातीर गळशिता जाल्यार ही मोठी जिणी काबार जातेर सरेस्पर देव तुज्या आनी म्हजे खातीर सर्गीच्या राजांत एक आत्मीक कूड तयार करून दवरतलो म्हण ताणें सांगलां. कसली कूड? ही कूड आमी देवा खातीर दितना ताज्या महिमे खातीर दितना ही कूड गेल्या उपरांत गळोवन गेल्या उपरांत काबार जाल्या उपरांत कुसोवन गेल्या उपरांत आनी एक आत्मीक कूड तो तुका आनी म्हाका तयार करून दितलो हें ताणें सांगलां. प्रेज द लॉर्ड. तुमी कारांच्या शोरुमाक गेल्यात गी हुंडायचें शोरूम या सुझुकीचें वय मू केलें मारुती जायती शोरूम आसात वय मू. त्या शोरुमांत आमी गेल्यार कारां कशीं दवरल्यान थंयसर बरीं करून पॉलिश करून पेंट करून न्ही ग्लासा भितर आनी मात्र न्हय चारीय कुशीन लायट घालून ताका पोकास दिवन 4 जाण ते पुस्ते आसतात घडी घडी एक मूस या जळ आरता बसूंक सोडिनात वय मू. बरें करून दवरलां. न्ही जाय की काराचें काम कितें त्या शोरुमांत बसचें गी ह्या टायरार वचून घासचें रोडार. काराचें काम कितें? रोडार वचून टायरां घासचें काराचें काम. या तुमी शू हाडूंक वसा बाटा शोरुमाक वसा या वुडलँड शोरुमाक वसा खंयच्याय शोरुमाक वसा त्या शोरुमांत शू कशें दवरलात भितर बरें करून पॉलिश करून रॅक्सा वयर बॉक्सांत घालून पॅकींग अशें करून दवरल्यात वय मू. तेय थंय पुस्ते आसतात धूळ बसोंक सोडिना ताचेर. त्या शुवांचें काम कितें? एसी भितर बसचें गी या रोडार वचून पातर घासचें. आं समजाची. आमी एअरपोर्टाक वेता वय मू. एअरपोर्टांत पळयल्यार बरीं फ्लायटां 2 पुसून बरी लायनीर दवरतात चिक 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 ते लायटी जळोवन आसतात वय मू. पळय ते रावया म्हूण जाता. न्ही जाय की फ्लायटाचें काम कितें? थंय बरें करून बसचें गी या मोडां कातरून वयर वेचें. मोडां कातरून वयर आकाशार पैण करचें ताचें काम थंय बसचें काम फ्लायटाचें न्ही. आतां इतलें सांगतना तुमकां समजूंक पुरो हांव कितें सांगूंक आशेता गी म्हणून. आमी बरीं बरीं घरां बांदून
तें कितें करना पेंटींग करना आनी काय पुरा करना न्ही गे लायटां फॅनां एसी पुरा घालना बरे बंगले करना आमी जियेल्या वय आसा वय मू आमी तेतून आसोंक गी या वसोंक हां हें म्हज्या शिकवणेचें बेस हें फावंडेशन आमकां हांगा रावोंक न्हय बसोंक न्हय आमकां वसोंक आसा मोगाळ भावा भयण्यानो आनी जायत्यांक वसोंक नाका पूण तो सोडिना तुवें वसोंक नाका म्हणल्यार तो सोडिना कित्याक आज आमी सांगलां आयकलां आमचेंच म्हणलें कांय हांगाना ह्या संवसाराक येताना आमचेंच म्हणलें कांय हांगाना ह्या संवसाराक येताना काय कितल्या बरें सांगलें न्ही कितेंच ना आमचें म्हणलें कितेंच ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्माताना हाडूंक ना कितेंच ना आमचें म्हणलें कितेंच ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्माताना तुजी बॉडी तुजे डॅडी तुजी गाडी पुरो सांगला वय मू कांयच आमी हाडिल्लें ना आनी कांयच आमी व्हरूंक ना पूण आयच्या वाचपा प्रकारी फादर जेरीन पयलीं आमकां एक सवाल विचारलें जेजू खरेंच जिवंत जाला म्हूण तुमी सत मानतात गी सत मानल्यार मात्र आमी साक्ष जावन जिवंक जाता वय मू आमकांच डावट आसल्यार आमकांच दुबाव आसल्यार आमी हेरांक सांगूंक जाता गी कित्याक म्हळ्यार तुमी जाणात जेजू क्रिस्त जिवंत जाल्ल्या घडये तावन सगळ्या संवसाराक एक पडकेरी खबर आसा कसली ती पडकेरी खबर जेजू जिवंत जावंक ना तुमी कोणी गल्फांत गेल्यार या इस्रायल गेला जाल्यार हे जुदेव आनी आरबी आज पर्यंत जेजू देवाचो पूत या जेजू क्रिस्त म्हूण सत मानतात गी ते ताणी म्हणचे तो एक नबी तो एक प्रवादी मात्र तो देव न्हय देवाचो पूत न्हय म्हणटात मोगाळ भावा भयणीनो म्हज्या कानांनी हांवें आयकलां आनी आमी तांकां कितल्या सांगल्यार ते खडपां ते समजोवची खडपां न्ही ती सगळ्या संवसारार आतां वरी की ती एक खबर आसा कित्याक म्हळ्यार त्या काळार शास्त्र्यांनी आनी फारिजेवांनी ती खबर घाल्ली तो जिवंत जावंक ना पळया माते वाचो वांजेला वसवर 20 आनी 8 हें सत पयलें तुका म्हाका कळीत जावन दी माते वाचो वांजेला वसवर 20 आनी 8 वळ 12 आनी 13 आयका कितें म्हणटा तवळ प्रधान याजक वचून मातबाऱ्यांक मेळ्ळे पळया याजक आसा तें तूं याजक शास्त्री आनी फारिजे वचून मातबाऱ्यांक मेळ्ळे आनी दोनी पंगडांनी सांगाता मेळून एक मतलब केलो शिपायांक तांणी मतलब म्हळ्यार घोटाला म्हणटात न्ही गे समथींग घोटाला म्हणटात पळय मतलब प्लॅन योजन केलें शिपायांक तांणी बरो दुडू खावयलो आनी तांचे कर्ना हे परी सांगयले तांचे कर्ना पयशे दिवन ह्या परी सांगयलें राती आमी न्हिदून आसल्या वेळार ताचे शीस आयले आनी ताची कूड सोर्या व्हरून गेले हें सत गी पोटी म्हणजे तो पुनर्जिवंत जावंक ना पुनर्जिवंतपण जाला म्हूण सांगल्यार सगळ्या संवसारांतलो लोक कितें जाता ताका सत मानता देखून जुदेव आनी आरबी लोक आज वर एक सत म्हणून मानून घेनात कित्याक ती पडकिरी खबर आज वर एक आसा इस्रायलांत आसा गल्फांत आसा आनी आमच्या भारत देशांत जायत्या लोकां थंय आसा कोणें सत मानूंक ना पळया ताजे थंय ती खबर आनी जीव आसा आमचें तें आसा गी आज फादर जेरीन तें सत तुका आनी म्हाका सारकें उगडापें केलां ताका चोरन व्हरूं ना तो जिवंत जावन उठला ताका चोरन व्हरूं ना जिवंत जावन उठला म्हण पाद्र्याबान बरें समजयलें समजोवन सांगलां परत्यान आमी आयकोवया जुवांचो वांजेला वसवर 20 7वी वेळ परत्यान आमी आयकोवया ताका चोरन व्हरूं ना जिवंत जाला म्हणच्या साक्ष कशी पळया जॉन 20:7 परतून आयकोवया पूण जेजूच्या मस्तकाक रेवंडायलो तुवालो त्या सणाच्या वस्त्र सांगाता नासतना वरे विंगड दवरलो ताका दिसलो पाद्र्याबान बरें सांगलें आमकां चोरन व्हेल्लें जाल्यार सणी वस्त्र आनी तो तुवालो समेत व्हरीचे वय मू चोरतेले कितें अर्दे अर्दे सोण वेतात गी पुरा वट्टू सांगाता व्हरतात ताका चोरन व्हरूं ना तो आरामार पुरसोतेर उठला ती वस्त्रां पुरा काडल्यांत आनी माथ्याचो तुवालो ताणेंच काण्ण मोडचून दवरून समाधानेन तो गेला समजता गी आनी हाज्या वर्ती साक्ष आमकां जाय गी आतां तुमी जाणात ह्या आरब्यांकी पळया जुदेवांकी पळया तांच्या माथ्यार एक शाल आसता तुमी जाणात गी तें कित्याक आसता तें तुमी जाणात गी कोण गल्फांत आसात तुमी जाणात ते खंय वाटेर वयतना मागण्याचो वेळ जालो जाल्यार तें शाल थंयच घालतात आनी ताजेरच मागणें करूंक वमते पडोवन सुरू करतात ताका प्रेयर शॉल म्हणटात
ते प्रेयर शॉल तांचे लागीं केदाळारी आसता राती कधी सांगा मुंडास बांदूनच आसता हें प्रेयर शॉल पळया कोणें जेजूक चोरन व्हेल्लें जाल्यार हें शॉल सणी वस्त्रां पुरा व्हरतात गी व्हरिनात जेजू आरामार उठला ताणेंच बरें घडी करून तें शॉल इंगडच दवरलां म्हळ्यार सणी वस्त्रां कडेन दवरलां आनी शॉल विंगडच दवरलां आनी कितें दुबाव आसा गी तोमास कोणी आसा गी तो खरेंच जिवंत जाला कोणें ताका चोरन संवसार कितें सत मानून दी पूण आमकां दुबाव ना वय मू म्हाका इतल्या बरें तें सत आतां उगडापें जालें गी खंयचोच दुबाव उरच्या बरी ना मोगाळ बाबडी ना अशें तुका खचित जाता जाल्यार तुवें आनी एक साक्ष दिवंक आतां जाता गी जायना वय म्हजो जेजू जिवंत जाला ताका चोरन व्हरूंक ना आनी मुखार कोणी तुमकां आरपिया जुदेव सांगतात जाल्यार हें उतार खाण दिया ताका चोरन व्हरूंक ना तो खुद्द मुंडास दवरून उठून गेला म्हणून त्या दाडा म्हाका कळीत नासलें ताणी सांगताना तो देव न्हय तो देवाचो पूत न्हय तो एक नबी म्हणटाना हांव हा म्हणटलो म्हाकाय कांय खबर नासली त्या दाडा पूण आतां तें सत तुका आनी म्हाका कितें जालां उगडापें जालां थांपून ना मोगाळ भाव भयण्यांनो तर आज तो जिवंत जाला ताका पाताळ दवर घेवंक सकोना पाद्र्या बानी वडोळ सांगलें ताजो पोंड भरला गिरी तो आसा आतां तुजो आनी म्हजो बरी जे गिरी तो आसा जी अरे बरी जे खंय ताज्या बरी तुजो आनी म्हजो रितो जायचे की नाका कसो जातलो पाद्रेबान बरें सांगलें तो उठून गेला थोडे वस्तू सोडून गेला आनी आज आमचे क्रिस्तांव धर्म त्या वस्तूक धरन शालाक तुवाल्याक मांड्यांक बरें उमेद दिवन दाखयलें वय मू वेरोनिकाचो तुवालो वेरोनिका म्हणजे आमायचें नांव तिजें पुरा सुडदुळा घाला हांवें सर्व्याक घाला काही दवरूं ना वेरोनिका तिजी आमाय म्हणाय तुवालो दवरून घेवं ना पुरा उडयला आमी पळय आमची मालगडी आवय बापाय कोणी मेल्यार तांचे वस्तू भांगार पयशे दवरता आनी वस्तू मांद्री दवरता ते बरें आमी कितें करता पयलेंच भांगार पयशे तुमी उडयता ते तर तुजो आनी म्हजोय फोंड आज रितो आसूंक जाय खाली आसूंक जाय आमी त्या जिवंतपणांत भागीदार जावंक जाय जाल्यार मोगाळ बाबडीनो आज आमी वस्तू पातयेतले न्हय आमी कोणाक पातयेतले आज आमी आयकलां आमी सर्गींचे नागरीक न्हय सर्गार आसा त्या जेजूचे नागरीक मोगाळ भावा भयण्यांनो देखून आज आमी आयकलें वाचपांत सर्गींच्या वस्तूक दर घेवन रावा नाकात कोण सर्गार गेला ताका दर घेवन रावा कोण गेला तो एकलो गेला पाद्रेबान सांगलें सर्गींच्यो वस्तू थंय जेजू आसा देवदूत आसात बाप आसा सगळी सर्गींची मंडळी थंय आसा मोगाळ भावा भयण्यांनो आतां आमी फोंडांत उरोंक नजो आमी जिवंत जायचे जाल्यार आमी कितें करया आमी इल्लेशें देवाचें त्या विशयांत आमी आयकोवया जुवांचो वांजेला वस्वर 5 वळ 20 आनी 9 कितें म्हणटा जॉन चॅप्टर 5 वर्स 29 आयका जाणे बरें केलां ती जिवीत बगूंक आनी जाणे वायट केलां ती ख्यास्त सोसूंक उठतली आनी एक पटी वास बाय सारकें आयकून दी आमकां जाणे बरें केलां जाणे बरें केलां ती जिवीत बगूंक ती जिवीत बगूंक आनी जाणे वायट केलां आनी जाणे वायट केलां ती ख्यास्त सोसूंक उठतली आतां मोगाळ बाबडीन बरें करचें म्हळ्यार कितें देव बिरांतीन जियेलाय वय मू देवाक मानवचें केलाय स्वार्थेक मान दिलाय कोण देवाचें उतर दिता तें कळटेपणान आयकून घेतलाय जेजू सांगता जियेलाय पवित्रात्म्या सांगता जियेलाय देवदूता सांगता जियेलाय सगळें बरें केलाय जाल्यार तुका कितें बगूंक आसा एका दिसाक गी एका हप्त्याक गी संडे टू संडे गी इस्टर टू इस्टर गी क्रिसमस टू क्रिसमस गी न्हय सासणाचें जिवीत मोगाळ भावा भयण्यांनो आमी थोडीं वर्साक एक पटी येता पळया तशें न्हय ह्या म्हयन्याक एक पटी येता तशें न्हय हें जिवीत ससनाच्या ससनाक आनी जेजू आज सर्गार गेला बापाच्या उजव्याक आसा कशें गेलो तो आयच्या वाचपांत आमी आयकलें वचोंक कारण कितें ताणें कितें केल्लें कितें केल्लें सगळ्या संवसारांत आनी संवसाराच्या लोकांक तो कितें करून गेलो बरें करीत गेलो कोण देंवचाराच्या पदवे खाला आसले तांकां ताणें कितें केलें सोडयलें मार्काचो वांजेला वस्वर 7 वळ 30 आनी 7 आयका मार्क चॅप्टर 7 वर्स 37 आयका आनी आयकल्ली सर्व विस्मीत जावन म्हणटाली जेजूक आयकल्ली कितें जातली आमकां हांगा आयकतना न्हीद येता न्ही गी ना गी कालच्या शिकवणे दी फादर जिरीन सांगलें न्ही गी राय पुरा कितें जालें तटक्क जालें खंय ताका पळोवन तटक्क जालें आमकां एक एक पटी तूं उपरांत सरगार तुका कोणी पळोवन तटक्क जातली एक दीस अरे हो यम कोणाक वचपाचें आसलो
EM कोणात वसाचे चली ही हांगा आई लागी तटक्क जायची एक पोटी खंय पळोवन आनी त्या दळात तुवें सांगायची हांव सरकार आसा कारण तुजे वरवीं हांव हांगा आयला म्हणून तुवें सांगायची तूं चिंतेलें न्ही गी थंय वेता म्हणून आतां तूं थंय गेली आनी तुजे वरवीं हांव अशें जायची तुजें आनी म्हजें जिवीत तो कितें करून गेलो ताका आयकलें तटक्क जालें विस्मीत जालें आनी कितें केलें ताणें हाणे सगळे बरें केले सगळें बरें केलें बेर्यानी सयत आयकाशे बेऱ्यांनी आयकशें केलें आनी मोन्यांनी सयत उलयशे केले तुमी इतलीं वर्सां आयकतल्यात गी तुमचें तोंडां उक्तीं जातलीं गी तुमकां सोडा हांवूय आयकनातलो 3 आनी 5 वर्सां म्हजें तोंड कितें जालें बंद जालें आतां म्हाका आयकता मात्र न्ही हांव आतां उलयतां तुमी आयकतात मू पळया कोणें केलां देवसराच्या पदवेकार आसलेल्या म्हाका सुटोवन देवाच्या राज्याचो भागीदार सांदो कोणें केला जेजून मोग केलो मनशा कुळासो ताणें त्या केलो आपल्या खुशेचो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आमा सर्वांचो हेंच बरेंपण आदारन बरें करन बापाच्या उजव्याक तो बसलो जाल्यार तुका आनी म्हाका हेंच बरें करना आज त्या जिवितांत भागीदार जावचे भाग ताणें तुका आनी म्हाका दिलां की दिवना दिलां तें भाग आनी वडोली फादर जेरीन सांगलां क्रिस्तांव हिंदवांचो मापळी म्हूण देवाक आसा गी कोणी जर देवाक मानवाता ताका मानवाता तें करता तो खंयच्याय जातीचो धर्माचो पंगडाचो जावं दी देव ताजो आत्मो सोडयता देव ताजो आत्मो सोडयता आनी देवाक मानवांची करणी कितें म्हणून फादर जेरीन सांगलें वय मो ताका मानवाचें जाल्यार कितें करीचें ताज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक तो सडवणदार म्हूण तुवें आनी हांवें सत मानून घेतल्यार तुजो आत्मो तो सोडयता खंयच्याय जातीचो तो जावं दी हिंदू मुस्लीम सिख मराठी पंजाबी कोणी तो जावं दी जेजू सडवणदार म्हूण सत मानता जाल्यार ताजो आत्मो संवसारांतलो आनी सैतानाच्या हातांतलो तो सोडयता आनी पुनर्जीवनपणाक तो भाग योग्य करता आज तें भाग तुका आनी म्हाका ताणें दिला वय मू आतां फाटीं वचून ती वळ वाचया आयकोव्या परतून जाणी बरें केला जाणी बरें केलां ती जिवीत बगूंक उरतेली आनी जाणी वायट केला ती ख्यास्त सोसूंक उरतली आतां कितें करतात तुमी कितें जाय तुका हांवें उलयतना इल्ली जाप दिते रावा कितें जाय तुमकां मोगाळ भावा भयण्यानो आमी जाणाव आमी मार्केटेक वेता वय मू मार्केटेक गेल्यार दुदाची आंगडी आसा बारी आसा सिगरेट बिडी गुडकाय मेळटा वय मू पुरा आंगड्यो आसात वय मू ते खुद्द येवन आमच्या तोंडांत पडटात गी केन्ना म्हणे तुमी गेले जाल्यार खुद्द येवन तोंडांत पडलां गी ते वस्तू येवन तोंडांत पडना कित्याक म्हळ्यार त्या वस्तूंक जीव ना दुदाकी जीव ना सोऱ्याकी जीव ना बिडी सिगरेटीकी जीव ना पूण आमी जीव आसले कितें करता खुद्द ताजे लागीं वेता त्या सिगरेटीच्या दखल्या खातीर सिगरेटीचें नांव वरें काडटा आनी दी म्हणटा एकले आमी दी म्हणटा घेवन कानाक घालता वय मू पळय आमी कितली बुद्दवंत आसा म्हळ्यार जीव आसली कानाक घालिना कोणी दोळ्याक कोणी घालिना खंय घालता चूक कोणाची तुका दूद या पळयना सोरो या पळयना बिडी सिगरेट या पळयना आमी खुद्द थंय वेता तें काडटा आनी आमी तोंडांत घालता आतां यमकोंडा कोण वेतलो कळ्ळें तुवेंच वसाचें म्हण ताणींच सांगून घेतलें पळय हांवें कांय सांगोना तुमींच सांगलें हांवें तूं वसाची म्हणून पळया खंय सत खंय आसा सत आमचे भितर आसा जिवीत आनी मरण खंय आसा बायबलांत ना फादर जेरी लागीं ना खंय आसा तुज्या जिबेर आसा खंयचें आमकां आपयना वायट करिना आमी खुद्द वचून हात घालता मोगाळ भावा भयण्यानो एकलो सकाळीं उठून म्हज्या बरी आसलो मागणें करूंक उठलो खंय दिसूं देतना मागणें करची संवय आसा तोंड उक्तें केल्लेंच कसली म्हाका आवय बापाय दिलाय एक पयसो म्हज्या खातीर ताणीं पुंजोवन दवरूं ना आनी कसलें बायल जाल्यार एक उतार तें आयकना च्या कर म्हळ्यार उदक हाडटा म्हळ्यार जेवण रांदूंक वयता उलटास करता आनी भुरग्यांक वसोलीं दिलाय खुरीस ती भुरगीं कित्याक ती म्हाका भुरगीं दिलाय म्हणटाना इतलें दूर सादाना फांत्यार ताका एक आवाज आयकलो खंय तर एक काम कर वयर यो बाबा म्हणलें खंय खंयचें सामान कितें कर वयर यो म्हणटाना नाका नाका हांव एडजस्ट करून घेता म्हणटा खंय वयर यो म्हणटाना नाका नाका एडजस्ट कर ना ना यो यो तुका बारीक वचता न्ही ना ना एडजस्ट करता मोगाळ भावा भयण्यानो ह्या संवसारीक जिवितांत आमी इल्लेशें एडजस्ट करीत पूण आत्मीक जिवितांत सरकार वयच्यान कांय एडजस्टमेंट ताका सतमानी जी बरी जिणी जियेची ना जाल्यार आमी वचूंक
ह्या संवसारांत आमी कितले चालू मनीस न्ही दीस काडूंक वय की न्ही बारी चालू म्हणी येता आमी जेजूनच म्हणला उजवाडा प्रास काळोखाची जाणवाय चड म्हणला वय मो बारी चालू धाकल्या खातीर सांगता एकल्याची ल्हानशी गूड आंगड आसतली खंय कसली आंगड गूड आंगड म्हळ्यार जिन्स आंगड आमी म्हणटा इल्लो सामान आसता बरो तेजो यार धंदो चलो नासलो चलो नासतना मुखार एक व्हडलें शोरूम जालें डीमार्टा बरी व्हडलें जालें जाल्या उपरांत पुरा लोक ह्या व्हडल्या डीमार्टाक वचोंक सुरू केलो डेली व्हडल्या व्हडल्या गाडयांनी आनी सामान घेवन वेतात त्या डीमार्टांतून आज्या अंगडी कोणी येनात एकलो मजा बरी आसलो गेलो ताका इल्लें चिडवंक अळे साईबा तुज्या अंगडी मुखार तितल्या व्हडलें डीमार्ट जालें आनी सद्याक तुजें गूड आंगड कितें करीचें बागील बंद करीचें पडटा म्हणटाना हाणें म्हणलें की बागील हांव न्ही 1 म्हयन्या भितर तो बंद करता म्हणलें खंय कोण डीमार्टाचो वय गी तो कसो बंद करता म्हणटाना हाणें म्हणलें की तूं पळयते राव आनी एक बोर्ड केलो कसलो बोर्ड केलो की म्हळ्यार आतां साकरीक थंय 50 रुपया आसा हांगा कितले 40 रुपये हर एक वस्तू 500 रुपया आसल्या वस्तूक हांगा कितले 400 रुपये ताणें 400 गेला आनी 300 बरोवचें बोर्डार ताणें 200 गेला आनी 100 बरोवचें अशेंच कॉम्पिटिशन जालें पुराचें मॉल कितें गेलें आनी 100 रुपया उणें करचें डीमार्टाच्यान उणें केल्यार कुडलें आनी परत्यान उणें करचें अशेंच जाताना सुमार 1 म्हयन्या उपरांत एक मनीस आयलो अळे साईबा तो व्हडलो बिजनेसमॅन मस्त प्रोडक्ट आसा ताज्या लागीं तूं ल्हानसो बिजनेसमॅन ताका कॉम्पिटिशन दिवन गेला तूं कितें जातलें बरबाद जातलें तुजें आंगड बंद जातली अशें करनाका म्हणटाना हांव बरबादी जायना म्हजें आंगड बंदी जायना बंद तो करून वयतलो म्हणटा हो डीमार्टाचोच वयतलो म्हणटा कशें गे म्हणटाना न्ही तूं सामानाक वस्तूक उणें म्हणून मॉल घालाय हांगा मॉल घालाय थंय मॉल घालाय तो म्हणटा हांवें मॉल घालचें मात्र कोणी इसारूंक आयल्यार तिका बाद जाल्यार तुमी थंय वसा म्हणटा थंय वयचो लोक थंयच वयता आज्या लागीं आयलो लोक अशें ह्या विशयांत आमी कितले बुद्धवंत आसा लॉस जावंक आमकां सोडता गी आमी बुडोवंक आमी सोडता गी आमच्या कुशीन कोणें आंगड गेला ताजी आंगड गेली मागीर आमची बंद जायना ह्याच सांगते जिवीत जोडच्यांत आमी कितले बुद्धवंत आसा मोगाळ भाव भयणीनो कितलें आमी बरें करता आमी बरें केलां खंय वयतल्या जिवीत बगूंक वयतल्या मोगाळ भाव भयणीनो आनी तो सर गौडल बाबा स्टॅनीन तो उल्लेख केलो हाज्या पयले फादर जेरीन सांगलें थंय गेल्ले कोण्णी वापास कितल्या बरें आसा कोण ना आमकां वसोंक नाका गेल्यार मागीर हांगा लोटी जे लोटल्यार वसोंक नाका मागीर वखदां घेवन मागीर दाक्तराच्या पांयां धरून आमी लांबरूच आसता पूण गेल्यार मागीर फाटी येवंक नाका तितल्या बरें तें आसा पूण आमी आमच्या करण्यांचेर तें होंदोवन आसा वय मो आमच्या करण्यांचेर होंदोवन आसा एक फावटी एकलो मरण पावलो खंय मरण पावल्या उपरांत मरण पावल्याक कूड हांगा आसता वय मो निर्जी कूड आत्मो कोण कितें करता देवदूत आत्मो उखलून घेवन वतात शिफ्ट करतात लिफ्ट करतात आत्मो घेवन गेले खंय सरेस्परा देवा लागीं बापा सरेस्परा ह्या आत्म्याक कोणान घालचें गी तुज्या राजांत व्हरचें गी म्हणून ते देळा देवदूत सरेस्परा देवान देवदूतांक सांगलें खंय फाल्यां निर्जीव कूड मातयेक लायतात फाल्यांच्या दिसा फाल्यां इतल्या वरार ते मातयेक लायतात आनी हजारांनी लोक त्या कुडीच्या फाटल्यान निर्जीव कूड घेवन वेताना त्या कूड घेवन येताना फाटल्यान कितें उलयतात पळय तें तुमी आयका फाल्यां वचून आतां तुमी जाणात वय मू सिमित्रेंत आमी कोणाची कूड निर्जीव कूड मातयेक पावूंक गेल्ल्या वेळार त्या मनशा वयच्यान आमी उलयता गी उलयना आमी बरो मनीस जाल्यार चुरचुरे बगता वय मू हे बा तो मोरोंक नजो आसली कितल्या बरी भयण कितलो बरो भाव मागण्याचो देवभ्रांतीचो कुटुंबाची जबाबदारी आसलो मात न्ही दान धर्म करतलो कोणाची बिरमत चिंतलो न्ही आय की मोरोंक नजो आसलो मागीर दूख पावता वय मू ते देवदूत आयिल्ल्या वेळार हजारांनी लोक आसा पुरा लोक हेंच उलोवन आसा तो मोरोंक नजो आसलो तेणें आसा जे आसलें 10 वर्सां कितल्या बरो मनीस दान धर्म करतलो मनीस म्हणून सीदा ही खबर देवदूतांनी कोणाक दिली व्हरून आनी सरेस्परा देवान सीदा सांगलें ताका व्हरून खंय घाला देवाच्या राजांत सरगार व्हरून घाला म्हटलें तर आमची निर्जीव कूड व्हांवून घेवन खंय व्हांवंक मेळ्ळी जाल्यार फाटल्यान येतल्यांनी कशें उलयचे गेल्लो बरो जालो दिशीन गांव बरो जालो ती 2 वर्सां पयलींच वसाची आसली अशें सांगलें जाल्यार आमी खंय पावतल्या आमचें नांव आसा पळय आमी वेवच्या पयले मोगाळ भावा भयणीनो हांव हांगा कितल्याय व्हडले शिकवणे दिवंक पुरो कांय फायदो ना खंय ताटक्क जालो जाल्यार तुमी म्हाज्या वशेन कितें उलयतल्यात पळया सर्गान कोणताच दुआ आसा हो गेल्लो बरो जालो म्हळ्यार गेलो बिरमत आसता आसलो थोडो तेंप म्हणलें जाल्यार म्हाका खंय म्हणलें देव दया दाखोवंक आसा पळया
आमी एक इल्लेशें गोवन हें आतां तिके मार्केटीन गोवन आयिल्ल्या बरी माते वाजता वांजेल आवस्वर 15 आनी आवस्वर 25 आनी 15 वेळ आमी आयकुया मॅथ्यू चॅप्टर 25 वर्स 15 वास बे 25ರಲ್ಲಿ 15 वास. हर एकल्याक ताचे सामर्थ्य देखीत ताणे दिले. एकल्याक 5 तालेंतां, एकल्याक 5 तालेंतां, दुसऱ्याक 2 तालेंतां, दुसऱ्याक 2 तालेंतां आनी तिसऱ्याक 1 तालेंत. तिसऱ्याक आयच्या वासपान तुमी आयकलां वय मो देव पक्षपाती की नाही वय मो देव पक्षपाती नाही म्हणटा वय मो. तर हांगा आमी आतां आयकलें एकल्याक 5 तालेंतां, एकल्याक 2 तालेंतां आनी एकल्याक 1 तालेंत. कित्याक ते गा की एक समान दिवनात? ते गा की 5 कित्याक दिवनात? तांच्या सारकें सांगलें तुमी. बायबल खंय सवाल घालता पळय जाप थंयच आसता बायबलाचे, दुसरे कडेन आसना. तेंच बरयलां तांच्या सामर्थ्य प्रमाणे तांकां दिलें. एक फावटी आमी चिंता इतलोसो ल्हान मनीस बा करोडांचे बिजनेस आसा म्हणटा. प्राय जावना पूण बिजनेस करोडांचे आसा. कित्याक करोडांचे बिजनेस ल्हान प्रायर ताका दिलां गे म्हळ्यार ते करोडांनी दुडू सांबाळची सामर्थ्य त्या मनशाक आसा देखून देवान दिला. थोड्या आवय बापायक 10-12 भुरगीं आसतात वय मू. कित्याक 12 भुरगीं? त्या 12 भुरग्यांक सांबाळची सामर्थ्य त्या आवय बापायक आसा देखून देवान तांच्या हातान तांकां दिला. फादर जेरी कितली व्हडली जमत दिला वय मू. आतां 3 दिसांनी हजारांनी चड आत्मे येवन हांगा देवाक मेळोन आयकून गेले वय मू. या हर एक आत्म्याची जबाबदारी सांबाळणं सर्गींच्या राजाक बापाच्या आदीन दिवची सामर्थ्य त्या फादर जेरीक दिला देखून मोगाळ भावा भयणीनो इतलो लोक तांच्या अधीन आसा. सामर्थ्य प्रकार तुज्या आनी म्हज्या सामर्थ्य प्रकार आज तुज्या लेगी म्हज्या लेगी कितेंय आसा. आज तुज्या लेगी कितें आसा तें तुज्या सामर्थ्य प्रकार आसा. तें तुका सांबाळूंक जाता तितलेंच देव दिता, ताज्या वर्तें देव दिना. चिंता दोग जेवंक बसल्यात सांगाता 2 जाण. एकलो 20 चपाती खाता. कितले? आनी एकल्याचे 2 खावंक जायनात वय की न्ही. कोणी 20 खातेले आसात. आतां हांव आनी फादर जेरी सांगाता जेवंक बसता वस्ते रे वेळार आमी सांगाताचो बसता. तांचे एक मोठो शीत गाबार जावन जाल्यार म्हजी एक वाटली वेता. सत विशयी ताणी एक उणी दिशी करता बद्दल म्हजी हांगा वाटली काबार जाता. म्हाका चड सामर्थ्य आसा. आपले सामर्थ्य वय मू. हर एक जेवण जाल्यार तुजें सामर्थ्य प्रकार. न्हीद तशें एक 24 वरां न्हिदतात ती ताजी सामर्थ्य. थोड्यांक राती न्हिदल्यार रातीच्या वेळारच न्हीद येना. थोड्यांक दिसाकी सपनां पडटात. कितें करूंक जाता? ताजी सामर्थ्य. आतां एक बापायक 5 पूत आसात म्हणची ती. बापाय लेगीत 2000चो नोट आयलो. 5 पुतांत कोणाक तो दिता तो 2000चो नोट? ल्हानशा पिल्लूक दिताय पिंजून उडयतल्याक ताका तो दिना. 2000ची व्हॅल्यू कोणाक गोत आसा कोण मोडचून पकटीन दवरता सामान हाडटा ताका मात्र हातान दिता तो वय मो. सरेस्पर देवी तशेंच तुका देणें दितना तुजी सामर्थ्य पळोवन दिता. आतां पळया गट्ट कुंगडा मासांत पुलाव जेवण गीर आयस तेवण तुमी न्हिदचो वेळ वय मू. पूण न्हिदोंक सोडताय हांव. ह्या दनपाराच्या वेळार तुमकां जिवें दवरून दोळ्यांनी कान उक्तें दवरून सामर्थ्य म्हाका आसा देखून फादर जेरीन म्हाका हो वेळ उपसून दिला. ही सामर्थ्य म्हाका आसा देखून म्हाका फादर जेरीन वळखून ह्या भावाक दनपारा दिवचो गडगडो सामा. ओ गडगडो पडटा पडल्या कडे पुरा नाश जाता. बेश्टें दिना. सामर्थ्य पळोवन म्हजी दिला. सामर्थ्य प्रकार तो तुका आनी म्हाका दिता. बेश्टें कोणाक येना. तुमकां एपडी सहज सांगतना न्ही गडगडो पडल्या बरी जायना. सताय पुरा. आतां क्रिकेट टिमांत 11 जाण आसात वय मू. पुरा जाणां लेगीत बॅट आसा की ना? तेंडुलकरा बरी 100 सेंच्युरी पुरा जाणांनी मारल्या ती. कित्याक मारूं ना? ताका सामर्थ्य आसली मारली. बाकी असल्या 10 जाणांक ती सामर्थ्य ना. मोगाळ भावा भयणीनो देव पक्षपाती न्ही. देव तुज्यान म्हजी सामर्थ्य पळयता, प्रयत्न पळयता, तुज्यान म्हजी भूक पळयता. हर एकांत एक भूक आसा. दिल्लें देणें तूं कशें सांबाळताय, कशें तें उर्जीत करताय, कशें तें देणें आनी प्रयत्न करता तो वाडोवन मुखार येताय हें पुरा देव पळयता. हें पुरा देव पळयता. आतां तातूंत मुखार 19 ओळ आयकूया. 19 कितें म्हणटा तातूंत? जायत्या काळा उपरांत तांचो पाटी आयलो आनी येतच तांचे लक्ष लेख घेवंक लागलो. आतां देणी दिवन तो न्हिदोंक वचो ना.
थोडो वेळ ताणें पारकिलें ही देणी कितें करता उर्जीत करता की कितें करता पळोवन पाटी आयलो आनी कितें विचारता लेख विचारता. आतां तुमचें विचारूंक इल्लोसो वेळ आसा तुमचें लेख विचारूंक. म्हजोय लेख विचारूंक इल्लो वेळ आसा. कित्याक म्हळ्यार आमचो धनी आतां येदोळ येवना. ह्या तंबांत आसता एक धनी येना. कालच्या शिकोवणेंत हांवें सांगलें तूं आतां देवाच्या उतरा विरोध राव, शिकोवन दितल्यांचे खबरो कर, सेवाका विरोध राव, बसले लागीं गुणगुण कालेंय कर, कितलोय विरोध कर. आतां देव कांय तुका करिना. सोण सोडलां ताणें. पूण तुज्या भविश्या विशयांत फाल्यां कितें जाता म्हूण देवाक कळीत आसा देखून तुका आज ताणें सोण सोडलां. कसोय जी. पूण एक दीस येतलो शेमटी धरतलो तो. कितें करतलो? हांवें काल सांगलें न्ही की पयले म्हजी शेमटी धरतलो. एंड्रू कशी शिकोवन दिल्ली तुवें, कितले जोक सांगिल्ले. लेख आसा पकडीन तर कितले आमी लेख नाय आमकां. एक छोटीशी हल्ल्यार कशें लेख आसता. आनी लेख घेताना तो 5 तालंतां दिवन 10 तालंतांचे लेख तो घेना. 5 दिला 5ांचेच लेख घेता. 2 दिला 2ांचे लेख घेता. 1 दिल्यार 1ाचेच तो लेख घेता. पळया चड आतां 5व्या क्लासींत भुरगीं आसात म्हण चिंत्या. कितल्या क्लासींत? 5व्या क्लासींत. ताका एग्जाम जाताना क्वेश्चनां खंयच्या बुकांतलीं येतात? 7व्यांतल्या 10व्यांतल्या बुकांतलीं येतात की खंयच्या क्लासीचो बूक येता? 5व्या क्लासीच्या बुकांतलींच सवालां 5व्या क्लासीच्या भुरग्याक येता. तर तूं 10व्या क्लासीच्या बुकांतली क्वेश्चनां ताका येना. त्याच प्रमाणे पळया देवान सर्ग मात्र रचल्लो खंय. म्हणजे खंय बाप आसा देव आसा तो सर्ग वय मू ताणें येमकोंड रचूना खंय देवान पयलें. कितें रचल्लें? सर्ग मात्र आसलो. पॅराडायस हेवन म्हणटा आमी, सर्ग म्हणटा तो मात्र आसलो आनी तातूंत देव आसलो. मागीर देव हे दीस चिंतून बसलो कोणी एकलो हांव नाका म्हणत जाल्यार ताका खंय घालचें. आतां कोणी एकलो भाव या भयण म्हाका देव नाका म्हणत जाल्यार ताका कितें करचें म्हणटना कितें रचलें ताणें. पळया न्ही तें रचूंक कारण कोण? तूं म्हण हांव म्हण. येम कोण रचूंक कारण हांव, देव न्हय. हांवें देवाक नाका म्हणलें, देवाचो तिरस्कार केलो, ताची भिरांत धरूं ना, ताचो मोग करूं ना, ताची सेवा करूंक ना देखून देवाक म्हजे खातीर हेम कोण रचूंक पडलें. चिंत एक घडी. बसल्या कडेन चिंत कशी तुका भिरांत तुजें काळीज धरतलें पळय. म्हजे खातीर आज देवान हेम कोण रचूंक पडलें गी म्हूण चिंत. केन्नाय तूं थंय प्रवेश जावचो नाय. केन्नाय देव तुजे लेख घेवचो ना, म्हजे लेख घेवचो ना. हें मन जेजूचें, काळीज जेजूचें, आत्म्यांत जेजूचें बिडार जालें जाल्यार तुजें म्हणजे लेख घेतलो गी तो ना. मोगाळ बाबा भयणीनो पळया न्ही गी पाद्र्या बांदत्या कांताराच्या बुकाक कितें नांव दिलां? 7 उतारची गितां म्हटलां. तेतूंत देवाचीं उतरां आसात. ह्या उतरां प्रमाणे जियेतना तुवें आनी हांवें लेख दिवंक पूण तो घेतलो म्हणटा. मागीर पाटयो रोमांकारांक बरयलें 15:14-12 वळ कितें तो लेख घेतलो परत्यान सांगता. सांपावली म्हणटा हर एकल्याक आपलें आपलें लेख दिवंक पडटलें म्हणटा. तर आमी हर एकल्यान देवाक आपापले लेख दिवचे पडटले. एक बरी खबर हांगा आसा. तुजे लेख हांवें दिवंक, हे म्हज्या मोगाचें बायल शांतीचें लेख हांवें दिवंक, हे म्हज्या मोगाचें धूव अनिशाचें लेख हांवें दिवंक. देखून अनिशा केन्नाय हांव मागण्या घेवं पुता, बायबल वाच पुता म्हण जबरदस्ती हांव ताजे लेख 12 वर्सां उपरांत ताजे लेख ताणें दिवंक आसा. 12 वर्सां पयले हांवें ताका ह्या शांतीन देवबिरांतीन ताका वाडयलां. 1.5 वर्साचें भुरगें ताण 12 वर्सां पर्यंत हर एका शनवारा चुका नासतना ताका देवाचें उतर आमी आयकूंक हाडलां. आनी ताज्या उपरांत आतां ताका बरें गोत आसा. ताज्या उपरांत हांवें पातक केलें जाल्यार त्या पातकाचो जबाबदार आवय बापाय न्ही, तें खुद्द जाता म्हणजे समजणी ताका आसा. अनिशेचे लेख हांवें दिवंक ना. ह्या म्हजो मोगाचो डॅडी म्हणून ताणें म्हजे लेख आमचे लेख आमी देखून तो भाव मागण्या घेयना, ती भाव रेतेरी घेयना, ती खंत सोड, तूं पयलें आमी कितें लेख दिवंक पडटा जाणात गी. देवान तुका आत्मो दिला मू, कूड दिला मू, जीव दिला मू, स्वास दिला मू, दिला गी दिवना. हाजे लेख दिवंक आसा. ही कूड तुवें कितें केलाय? वो जीव वो स्वास तुवें कितें केलाय? देवाच्या महिमे खातीर कितलो गळशिलाय? कितलें सैतानाचें डॅन्स केलाय, कॅबारे केलाय, डिस्को केलाय, आमाल पिवणें पियेलाय, गम्मत केलाय, मजा केलाय. ह्या दोळ्यांनी कितें पळयलाय, कानांनी कितें आयकलाय, जिबेन कितें उलयलाय, पांय खंय गेल्यात, सगळें लेख दिवंक पडटलें. आज आमी देवाचे उतर आयकात पूण आमकां भिरांत ना देवाची. आमी पळया देवाचे उतर आयकातना आमकां झेम येता न्हीद येता म्हळ्यार अर्थ कितें? आमकां देवाची भिरांत
येता जाल्यार तुका देवाची भिरांत ना. तुजो आत्मो देवातून पयस गेला, तुजो आत्मो मेला. जर तुजो आत्मो जीव आसा जाल्यार तुका खंत आसा. म्हजे लेख तो घेता 1 वराच्या शिकवण्यांत 5 मिनटां हांव न्हीद धरलो. सरस्पराक लेख आसा, तुजे लेख घेतलो. हांवें कालीच सांगलां, जर म्हजी शिकवण सारकी आसा, सारकी ना जाल्यार म्हजे लेख घेतलो. सारकी आसा जाल्यार तुजे लेख जातले. कोणायकी सोडिना, सोडिनासतना. आतां परत्यान आमी हांगा या माथेवास वांजेला वस्वर 25 वय 25 वाच. त्या पासून 25 वर्स 25 त्या पासून हांवें बियान वचून तुजे तालेंत धरणी पंदा पूर्ण दवरले. आतां वेळ चड ना देखून 5 तालंतां फाटल्यान हांव वचोवना, 2 तालंतां फाटल्यान हांव वचोवना. तांकां सोडले हांवें. कित्याक म्हळ्यार तुमी जाणात 5 तालंतां घेतल्यान कितें केलें आनी 5 तालंतां जोड घेतलीं. 2 तालंतां दिल्ल्यान ताणें कितें केलें, हांव डायरेक्ट आतां एकाचेरच आयला. डायरेक्ट एकाचेर आयला. मोगळ भावा भयण्यानो, आतां आमी एक तुमकां धाकलो दिता. बंबयच्या गांवांत, बंबयच्या शहरांत जाल्लें हें घडीत. जाल्लें घडीत म्हळ्यार म्हजो कझीन भाव थंय आसा, तो देवाचें उतर आयकूंक वेता. त्या सभेंत जाल्लें घडीत. एक स्त्री आसली बॉम्बे, ती एका मागण्याच्या जमतीक मागण्याक वयतली, रितीरीक वयतली. तिका वांजपण भुरग्याचें देणें नातलें. एक फावटी तिणें रोडोन देवा मुखार मागणें केलें की सोम्या म्हाका एक भुरग्याचें देणें दी, म्हाका एक भुरगें दी, आनी तें भुरगें दिल्यार हांव तुज्या सेवेक समर्पण दितली म्हणून हान्ना बरी मागणें केलें. आनी थोड्या वर्सां उपरांत ती भयण गर्भेस्त जाली आनी एका चरक्या भुरग्याक ती प्रसूत जाली. एक चरको भुरगो तिका जल्मालो. जल्माल्या उपरांत आतां हिची बासवणी उडास आसा. भुरगो जल्मालो, बरोसो बीत जालो, व्हड जालो, देण्यांनी भरलो, शिकलो, तरणाटो जालो. पूण जेन्ना आवय मागण्याक यो, मिसाक वच, ह्या रेतेरिके म्हणल्यार ह्यो भुरग्या आयकना. भुरग्याक बिलकूल देवाचो मोग ना. देवाची सेवा सोडा, ताचो मोगच ना. आयकोनचें ह्या मागण्याची भिरांत कांय ना. आवय मस्त खंतीन आसली. अशें मागीर भुरग्यान सांगलें की म्हाका कामाक वचाचें, कामाक लागाची म्हणून. आवयन म्हळ्यार तुवें कामाक वयचें नाका. फाटल्या वर्सांनी डॅडी सरला. ताजो बापूय रेल्वेंत कामाक आसलो, बऱ्या कामार आसलो, ताजे सर्वीस मेळ्ळा, मस्त पयशे आसात आमकां पुरो. तुवें कामाक लागचें नाका. तूं एक काम कर, तूं म्हजे सांगात ये मागण्यांक ये, तूं थंय सेवा कर, कशी ल्हानशी सेवा कर, म्हाका तेंच जायची म्हणून. आयकूंकूच ना तरणाटो. तो परत्यान रेल्वेन गेलो, ताणें इंटरव्यू दिली आनी बॉम्बे CST रेल आसा पळय तातूंत तो ड्रायव्हर जालो. CST बॉम्बे ट्रेन चलयता आसलो. आवयन कितलें सांगल्यार तो आनकी पयसच जालो. आवय तावन मागण्यां तावन देवा तावन पयशां फाटल्यानच वेताना. आवय परत्यान त्या रितीर मंदिराक वचून आवयन दुकाक गळोवन एक मागणें केलें की सरेस्परा तूं जाणाय हांव वांज जावन आसली, पूण हांवें मागलो भुरगो तुजे खातीर, तुज्या सेवे खातीर. आज तो म्हजें उतार आयकना. एक काम कर सोम्या, तो तुजी सेवा करिना जाल्यार ताणें कोणाची सेवा करची नाका. तुज्या उपकाराक पडना जाल्यार तो कसल्याच उपकाराक पडचो नाका म्हूण सांगून मागून आयली. खंय मागून आयल्या थोड्याच तेंपा उपरांत तो ट्रेन घेवन वेतना बाईकाला स्टेशन आसा बंबय, बाईकाला स्टेशनार ताज्या दोळ्यांक अचानक कितें जालें, दोळे दूख उठले म्हूण ट्रेन तो रावयलो आनी हॉस्पिटलाक ताका व्हेलो. हॉस्पिटलान डॉक्टरान चॅक केलें आनी चॅक कर म्हणलें खंय हिस्ट्रींत पयल्या पटी आसली बॉम्बेंत केस. एकच पटी दोनी दोळ्यांचे पुरा शिरो ताजे मेल्यात. दोनी दोळ्यांचे पुरा शिरो मेल्यात. कसल्यांचें ट्रिटमेंट ना. लायफ लाँग ताणें ब्लायंड जावन जी म्हणून पुरा ब्लायंड जालो कुड्डो. आवय खबर मेळ्ळी. आवय आस्पत्रेक गेली. आवय लेगी अशें सांगतना तो रडतना, भुरगो रडोन आसा, आवय हांसोन आसा. आवय हसतना मम्मी असली म्हजी परिस्थिती, काळोख पडला जिणेंत, तूं हसताय म्हणटना वय हांव हसतां. कित्याक ही देवाची खुशी न्ही. हांवें तुका मागोन घेतिल्लो संवसार पळोवंक न्ही, हांवें तुका मागोन घेतिल्लो देवाक पळोवंक. आनी देवाक तुवें पळय जाल्यार दोळ्यांची गरज आत्मीक रितीनी तुवें सम्याक पळोवन सेवा करीत म्हणलें खंय. म्हाका तुज्या दोळ्यांची गरज ना. तुवें देवा सांगता ताज्या मोगान ताज्या सेवेंत आसची गरज म्हणलें खंय. ताज्या उपरांत दिश्ट मेळो ना ताका. तशेंच थोडो तेंप ते रावन घरा पण घेवन गेली. अशेंच घरा आवय पळयता पुताक दोळे दिसनात. थोड्या तेंपा उपरांत पूत आवय लागीं पुतान एक विनंती केली खंय, मम्मी आतां परत्यान तुका देवा लागीं मागोवंक सांगना, म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी म्हणून हांव तुज्या लागीं मागोवंक सांगना. तूं एक काम कर, आतां म्हाका दिसना वाचूंक, हांव बसतां, तूं बायबल वाचून सांग, हांव आयकतां म्हणून. आनी हर एक दीस
रात म्हणल्या बरी आवयन वाचून सांगचो आनी पुतान आयकोचें. तो इतलो बुद्धवंत, इतलो देण्यांनी भरलोलो, दोळे ना जाल्यार बायबल वाचून सांगलो मोतीन धरना आसा पळया. मोगाळ भाबडीनो, आज कल्याणांत दोनी दोळे नासतना कल्याण, बॉम्बेच्या कल्याण गांवांत प्रिचर जावन सेवा दिते आसा. दोळे ना बायबल वाचूंक येना. आज एक देणें तुज्या लागीं आसा जाल्यार तें देणें तुवें उर्जीत करयेत मोगाळ भावा भयण्यानो. आज तुज्या लागीं एक देणें आसा जाल्यार तें पूर्ण दवरूचें न्हय, तें उर्जीत जायचें. तें देणें चड जावंक प्रयत्न करीचे. हांव तुमकां म्हजें 7 गजाल सांगता. म्हज्या लागीं एक देणें आसा, जाणवायन उतार परगट करचें वय मू. पूण ह्या देण्या खातीर रात दीस आनी कितलें बरें सोम्या, आनी कितलें तुज्या भुरग्यांक सता उडापी करची, आनी कशें जाणवायन दिवचें, आनी कशें भुरग्यांक जागे रावन तुजी वळख दिवची. ह्या देण्या खातीर रात आनी दीस हांव पूर्ण दवरिना, हांव प्रयत्न करनासा. हें दोणें उर्जीत करता. दिसान दीस म्हजें प्रयत्न ह्या देण्यांत आसा. सोम्या एकच जाल्यार तें जावं दी. तें हांव उर्जीत करता, तें बुडोवंक सोडिना, तें पूर्ण दवरिना. तुमी म्हाका एक सांगा, 1 किलो भांगार आसा, आमी कितें म्हणटा ताका? भांगार म्हणटात वय मू. 1 किलो भांगार आसा ताका कितें म्हणटात तुमी? भांगार. अर्द किलो आसल्यार कितें म्हणटात? भांगारच वय मू. 100 ग्राम आसा कितें म्हणटात? भांगार म्हणटात. 1 ग्राम आसा कितें म्हणटात? 1 किलोय भांगार, 1 ग्रामी भांगार, 5 तालंताय भांगार, 1 तालंती भांगार. आतां तुका आनी म्हाका हांगा आसल्या हर एकल्यांक तें 1 तालंत दिलां आनी तें 1 तालंत जावन आसा जिवीत म्हणलेलें देणें. तूं पुरी नाका, मातयेंत वचूंक सोडी नाका. तें समजता मू? जिवीत म्हणलेलें देणें तें मातयेंत घाली नाका. जेजून तें मातयेंत घालूना. जेजूक जिवीत म्हणलेलें देणें तें बापा सरशीन व्हरून पावयलें. सर्गीच्या राजान तें देणें गेलें. तुका आनी म्हाका एकच देणें दिलां, तेंच जिविताचें देणें तें मातयेंत पडोवंक सोडूंक ना मोगाळ भावा भयण्यानो. जिवीत म्हणलेलें एक देणें आमी तें पूर्ण दवरूंक, तें मातयेंत पडोवंक सोडूंक ना. ओडोली फादर जेरीन सांगलां, तुका आनी म्हाका खाली 70 वर्सां खातीर रचल्लो गी. कित्या खातीर रचल्लो? तुका आनी म्हाका अमर देवा सांगाता, अमर जिविता खातीर रचल्लो मोगाळ भावा भयणीनो. पूण देंवचाराच्या मोसऱ्या वरवीं कितें जालें तें अमर जिवीत तो पाड करूंक पळयता. पूण आज ही फादर जेरीन सांगलां, देंवचाराच्या पदवेखाल आसल्यांक जेजून कितें केलें? सुटयलें, सोडयलें, सुटका दिलें मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून आमी सुटिल्ली परजा, सुटका दिल्ली परजा. आमी आणखी देंवचाराच्या पदवेखाल नांव आमकां सोडयलां. ह्या फादर जेरीने आमी आत्मीक वडील म्हणटा, ही देवाची वळख दिवन सताच्या आनी जिविताच्या वाटेर तुका आनी म्हाका दवरिलां की दवरूं ना? दवरलां मू. काल अशें हांव आनी एक भाव उलयता आसतना न्ही, ब्रेस्तार हांगा इतलो लोक, शुक्रार हांगा बसोंक जागो ना, आजी हॉल भरलां, इतलो लोक म्हणटाना त्या भावान म्हाका म्हणलें, ब्रदर सत्य सांगचें जाल्यार लोकांचो भरवोसो संवसारांतल्या ह्या जाका वयलो उडला खंय. ह्या जाका वयलो उडला खंय. सत मानून घेतला लोकांनी. लोकांक सत कितें म्हूण कळीत जालां. इल्लें दबावान प्रभावान आसा थोरतो निजाय की कोणी नात म्हणून. हें सत गजाल मोगाळ भावा भयण्यानो. आज तुका आनी म्हाका सत कळीत जालां वय मू. आमी थोड्या दिसांची न्हय, आमी भिवकुरी न्हय, आमी लजेतेली न्हय, आमी अमर जिविताचे अमर देवा सांगता एक जातेली आमी. देखून ओडोलच्या शिकवण्यांनी फादर जेरीन सांगलें, कार बार दरबार सोड चिटका नाका. आमी तांचे खातीर रचल्ले न्हय. संवसारी वस्तूंक चिटकोवचें नाका. जेजूक आमी लागीं जावया मोगाळ बाबडीनो. जिवीत म्हणलेलें देणें आमी दिसान दीस उर्जीत करया. जर आमी पळय देवाचें उतर आयका, जर ह्या जिविताच्या वाटेंत तूं आनी हांव भायर सरता जाल्यार आमी मूर्ख मनशांक. आमी कोण? मुणयो बूक वसवार 19:3 वळ आयका. प्रवर्ब चॅप्टर 19 वर्स 3 आमी आयकोवया. आमी कोण आयका? मूर्खपण मनशाची वाट चुकयता. मूर्खपण मनशाची वाट चुकयता. तरी ताचे काळीज सर्वेस्पराचेर रागार जाता. पळय बापान तुका आनी म्हाका जेजू जिविताची वाट कर, तुका आनी म्हाका त्या जिविताच्या वाटेर दवरिलां की दवरूं ना? दवरला वय मो. ह्या फादर जेरीन ह्या सेवकांनी उतार दिवन आमकां ह्या जिविताच्या वाटेर दवरिला वय मो. जर आमी ह्या वाटेंतल्यान आमी पयस सरता जाल्यार आमी कोण? मूर्ख. मूर्खारू म्हणटात. मूर्ख मनीस म्हणटा. एकच वाट कोण तो? एकच वाट तूं सोम्या, एकच वाट तूं धन्या, एकच वाट तूं सोम्या, एकच म्हज्या उजवाडाची एकच वाट, म्हज्या जणवायेची एकच वाट, म्हज्या जिविताची एकच वाट.
हर एकाची वाट कोण त्या वाटेर तुका आनी म्हाका आज दवरिला वय मो ह्या वाटेन ताणें आमी भायर सरता जाल्यार आमी कोण पळया मूर्ख मनीस ताज्या मूर्खपणा वरवीं जिवीत होगडयता पूण रागार जाता कोणाचेर देवाचेर पळया मनीस केदळा चूक करता पळया तो देवाचेर ती घालता खंय चूक करची आनी घालची कोणें ताणें ते एक देणें दिल्ल्या विशयान ताणें पुरून दवरलें म्हण तुमी थोडो आयकलें वय मो देव येवन ताका विचारता कित्याक पुरलें म्हणटाना तो कितें म्हणटा ताणें दिली जाप कितें तूं ओंपी नतल्या कडेन लुंवताय आनी आरे नतल्या कडेन आरयताय वासडी नतल्या कडेन आरयताय म्हण म्हाका कळीत आसलें म्हणटा पुरून दवरला आणे चुकीदार करता कोणाक देवाक चुकीदार करता वय मू मनीस केन्ना चुकोवन पडटा पळय तो चूक देवाचेर घालता खंय देवाक तो चुकीदार करता असलो मनीस मूर्ख आतां सरेस्परा देवान एडमाक येवन विचारलें वय आदामाक एडम आपणे फल खाया नहीं नहीं मैडम ने दिया म्हटलें देवान कितें विचारलें एडम आपने फल खाया एडम क्या बोला मैडम ने दिया पळया और मैडम तुमने मेरे को दिया देवाचेरच घालें ताणें बुद्धवंत की मूर्ख आं बुद्धवंत की मूर्ख आं मूर्ख मोगाळ भावा भयण्यानो पळया सिगरेट ओडतात सोरो पियेतात आमाल पिणे पियेतात वय मू मागीर पोपीस वयता किडनी वयता लिवर वेता वय मू पुरा सिस्टम डायरेक्ट जाता मागीर कोणाची चूक देवाक उलयला जाता गी तुवें म्हजे पोपीस काडले म्हजे हार्ट काडले म्हजे किडनी काडले लिवर काडले म्हणून उलोवंक जाता गी चूक कोणाची थोडे सिगरेट ओडतात कशी ओडतात पळयला गी ओडचे दुवर कितें रिंगा रिंगा कर रिंगा रिंगा कर दुवर आणि बापय सांगतात मेरा पापा जादूगर का जैसा है म्हळ्यार बापी खुद बापायक जादूगर म्हळ्यार बिडी भायर सोडता भितर घेता वयर उडयता जिबेर घेता मोड चिता परत जिबेर करता पुतूच म्हणटा बापाय जादूगारा बरी आसा म्हणून जादूगार कर कर मागीर कितें जाता बिडी वण कितें जाता सिगरेट वण कितें जाता सोरो पिवन कितें जाता आमाल पिवन पिवन कितें जाता पुरा सिस्टम कितें जाता हां लॉकडावन भितर पुरा ब्रेकडावन आमी दुरसोवचें कोणाक देवा कित्याक किडनी गेली मूर्ख मनीस देवा कित्याक लिवर गेलो मूर्ख मनीस देवाची चूक आसा गी ना सांजे सकाळी वेताना वाटेर सीदा वेतात मागीर सांजेर पाटी येताना टॉनीक घालून येतात टॉनीक घालून येताना एकलो गटारान पडलो खंय आनी म्हणटा खंय देवा मोद्या रोडार कित्याक गटार दवरलाय गटार मोद्या रोडार आसा गी पळया थोड्यांकी सकाळी वयतना सायडीर आसता गटार रोडाच्या सांजेर येतना मोद्या रोडार ती येतात गटारां येतात की वो सायडीर वता पडलो गटारांत पडल्या उपरांत गडगडो जगलो पावस सुरू जालो परत्यान दुरसोवचें देवाकच खंय एक तर गटारान पडलो आनी वयल्यान पोटे काडते आसाय की म्हणून देवाकच दुरसोवचें कोण आपणाची चूक वळखता मूर्ख मनशांनी अशंत करचें खुद्द चुकी खुद्द करचें आनी घालचें कोण देवाच्या रागार काळीच आज मोगाळ भावा भयण्यानो आमी टीव्ही पळयता आमच्या धर्मांत ते आमचे मुखेलीच सांगतात थोड्या भुरग्यांक मनोरंजन जायचें न्ही गी हां न्ही मूर्ख हे मनोरंजन टीव्ही फिल्मां पळयतले मूर्ख भुरगीं पाड जाता ना आमी आवय बापाय देवाक दुरसाता सरेस्परा म्हज्या भुरग्याक कित्याक अशें केलें देवान केलां गी तो टीव्ही पळोवन सिरियल पळोवन जंगली रम्मी खेळून तो पाड जाला भुरगे देवान पाड करूंक ना तुमी दिल्ल्या मोबायलांनी लॅपटॉपांनी फेसबुकांनी व्हॉट्सॅपांनी टॅक्नोलॉजीन ताका पाड केला जिविताच्या वाटेर आसात आनी हांगा मूर्खपणाची खामां करना जिविताची वाट तुमी चुकयतले न्हू मूर्ख म्हणटा देव आनी देवाचेर तुमी रागार जातात गी आज आमकां गव्हर्मेंट कामां जायची न्ही गी गव्हर्मेंट कामाचे मनीस जायचे न्ही गी नाजाल्यार आमी चेडून दिता गी सेरीक जाता गी जायना पळया गव्हर्मेंट काम म्हणचे आमी गव्हर्मेंट कामांत हांव एकलो रिटायर्ड जाता ताका काय म्हणे हाती पांयांक बॉल आसता गी 60 वर्सां चिंगाम चिवल्ल्या बरी रात आनी दीस गव्हर्मेंट जातलें खाम दिवन सेवा करून ते रिटायरमेंटाचे पयशे मेळटर डॅडी तिके भोवंक म्हणल्यार नाका गो जायना पांय दूख ताका 60 वर्सां चिंगामा बरी तें चिवोन धाडलां मागीर ताका कांय करूंकय जायना सगळें पुरा ताचेर वोण काडलां गव्हर्मेंटान बेश्टे कोणी पयशे दितात बेश्टे कोणी सांबाळ दितात गी दिनात लास्टाक गव्हर्मेंट कितें करता तुका रिटायर्ड करता पूण सरेस्पर देव तुका रिटायर्ड करिना रिफंड करता रिफंड
रिटायर्ड जायची की रिफंड जायची. हां ते सरस्पर करता. गव्हर्मेंट तुका आनी काम करूंक जायना का, पांयांक बळना का, दिसता का तो रिटायर्ड करून तुका आनी म्हाका उडयता. पूण देव तशें करिना. परत ऐका ती वळ. मूर्खपण मनशाची वाट चुकयता. तुजी आनी म्हजी मनशांची वाट चुकयता. तरी ताचे काळीज सर्वेस्पराचेर रागार जाता. देवान इतली तुका आनी म्हाका देणी दिल्यांत ती आमी उर्जीत करिना जाल्यार, उर्जीत करचे प्रयत्न करिना जाल्यार, मातयेंत धमता जाल्यार आमकां मूर्ख म्हणला. मोगाळ भावा भयणानो, आमी मूर्ख गे? आमी कोण? आमी बुद्धवंत, आमी सोम्याची भुरगीं, देवा सारक्याची आमी, देवाच्या काळजा मनाची आमी. ह्या संवसारांत कांय म्हणी उरचें आसा की उरतलें गे कांय म्हणी? सांगा म्हाका. हांगा इतलो लोक आसा न्ही, संवसारांत उरचें जालें कितें म्हण म्हाका सांगा कोणी म्हणी. आमच्या की पयले व्हडले व्हडले राय जल्माले वय मो, वय की न्ही? ग्रस्त करोडपती मनीस जल्माले वय मो, ते उरले की? अब्राहमाक सरस्परा देवान अब्राहमाचो इश्ट म्हणलें वय मो, तो उरलो की? आसा की तो कुडींत? दावीद रायक म्हज्या काळजा सारको म्हणलें वय मो, दावीद राय उरला की? आसा की कुडींत? तूं आनी वाचतेलें गी? तांणी केल्लें बिल्डिंगां, बांदलेलीं बिल्डिंगां, बिजनेसां, तांचें पुरो डेव्हलपमेंट उरलां गी? आमचें उरतलें गी? काय म्हणे उरतलें गी? कितें उरतलें? तुजो आनी म्हजो आत्मा मात्र उरतलो. पळया कितलें सत आसा, कितल्या मूर्खपणांत आमी आसा. पळया कितें उरना तें आमी बाचाव करच्या फाटल्यान आसा, कितें उरता शाश्वत बळटा तें आमी होगडोवच्या वाटेर आसा. आत्मा उरता तो होगडोवच्या वाटेर तूं आसाय जाल्यार मूर्ख. कूड उरना ती बाचाव करच्या वाटेर आसाय जाल्यार आमी मूर्ख. आत्म्या म्हज्या तूं अभीर जायनाका, कांय भियेनाका. कितें उरतलें? आत्मा मात्र उरतलो. फादर जेरीन आज परत्यान सांगलें आनी कांय उरचें ना, आत्मा मात्र उरतलो आनी खंयच्यारी ध्यान दिनाकात. पळया कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र 1:20 वळ ऐका. 1 Corinthians 1:20 ऐका कितें म्हणटा. बुद्धवंत आतां खंय आसात? बुद्धवंत आतां खंय आसात? शास्त्री खंय पावले? शास्त्री तुजे खंय पावले? वाद विवाद करतले वकील लॉयर खंय पावले? या आमच्या काळाचे आतांचे विद्वांस खंय गेले? ह्या संसाराची जाणवाय देवान पिशेपण म्हूण कर सोडला न्हय. दैत्या पटी फादर जेरी सांगला वय मू ह्या संसाराची जाणवाय कितें? केमिकल बॉम्ब, रॉकेट, तलवार हें पुरा. मोगाळ भाव भयणीनो, ओडोली पेद्रू विशांती सांगलें तलवार पयलें उखलेली कोणे? दैरादीक वय मू. आतां तो आमी दैरादीक पूण येवंक शकता, तुमी घेवन येनाकात. ती घरात आसोंदी, ती दवरल्या कडेन आसोंदी. तांतू आमी दैरादीक जावचें? पेद्रूक तो संदर्भ आसलो, आमकां आतां तसलो कांय संदर्भ ना. खंय आसात जाणवाय नासले? विद्वांस खंय आसात? हिटलर खंय आसात? आसा गी? सद्दाम खंय आसा? आसा गी? आनी आतां आसले उरतले गी? आनी थोड्या तेंपा उपरांत हेंकांय कावंट जातले. तो खंय आसा? हो खंय आसा? नांव सांगून एंड्रू खंय आसा? कांय उरोना, उरचें ना. मोगाळ भावा भयणानो, भावान सकाळी उल्लेख केलो, स्टॅनी ब्रदरान तो उल्लेख केलो. उपदेशकाचो बूक ऑफ वर्सवर 1:2 वळ ऐका. Ecclesiastes 6:1-2 ऐका. तो कितें म्हणटा पळया, एक उतार सांगता पळया. उपदेशक म्हणटा व्यर्थच व्यर्थ सगळे व्यर्थ समर्थवू व्यर्थ. कार, घर, बार, मोबाईल हे कोणें बरयल्लीं उतरां जाणात गे तुमी? ल्हानशा भुरग्यान बरयल्लीं न्ही. ह्या बायलेक ह्या भुरग्याक बायले गोवाक लढाई जावन भुरग्यांक बायलेक सोडून वाटेर वयतना कोणे एकल्यान दादल्यान सांगलें उतरां न्ही. कोणें सांगली तुमी जाणात गी? एका बुद्धवंत रायान, ग्रेस्त मनशान, मिलियनार मनशान, संवसारा राजवडकी चलयल्ल्या रायान मात्र न्ही देवा आनी मनशा विशयांतली जाणवाय आसलो पयलो मनीस तो. सलमाव रायान बरयल्लीं उतरां देवा विशयांतली आनी मनशा विशयांतली, संवसारा विशयांतली जाणवाय ताजे परस चड कोणायकी नातली. तस जाल्यार बुद्धवंत ग्रेस्त जाणवायाच्या रायान बरयल्लीं तीं उतरां. म्हज्या बरी आसल्यार दुबळ्यान बरयल्लीं न्हय, एका मतीभ्रश्ट पिशान बरयल्लीं न्हय, ह्या कामधंदो नातल्या मनशान बरयल्लीं न्हय. सगळो संवसार आपणाचो म्हणल्या केल्ल्या त्या मनशान बरयल्लीं उतरां. ओडोली फादर जेरीन सांगलें न्ही गी अलेक्झांडर राया विशयांत कितें म्हटलें?
म्हाका व्हरतना म्हज्या हात कित्या भायर दवरा. अर्ध्या संवसारा राजवडकी चलयली, पयशे भांगार ग्रेस्त काय जमा केल्ले हांवें काय. काले सतानी आयल्या आमी व्हरूंक काय ना आमचे संगी. काले आयल्या आमी व्हरूंक काय ना आमचे संगी. पाटेकर संसारा पाटेकर पाटेकर पैसे कर देऊ सारा. लागी सर देवात सर्गींच्या बापात लागी सर देवात सर्गींच्या शासनाच्या जीविता मुखार सर. शासनाच्या जीविता व्यर्थच व्यर्थ व्यर्थच व्यर्थ सगळें व्यर्थ मोगाळ बाबडीनं. तुझ्याने म्हजी कुडी जातली एक दीस व्यर्थ, पण तुझ्याने म्हजो आत्मा व्यर्थ नाही. त्या आत्म्याक जिवीत आसा, निवास आसा. जेजून सांगला न्ही तुम्ही कळवळची न्ही, देवाचेर विश्वास दवरा. जुवांचो बांजेला सर 14 पहिली वळ ऐका. पहिली वळ उपरांतली वळ आमकां फादर जेरीन आमकां समजणी दिला. आमकां जेजू येता पोनोरता आमी पावता म्हणून. पहिली वळ ऐका. तुम्ही कळवळची नाही, तुम्ही कळवळची नाही, देवाचेर विश्वास दवरा. देवाचेर विश्वास दवरा, मुजेरी विश्वास दवरा. आता तुम्ही सांगा देव एकलोच वय मग, तर देवाच्या एकल्याचेरच पुरो न्ही विश्वास. जेजूचेर कित्याक दवरीची सांगा म्हाका. देव एकलोच वय मग, देवाचेर दवरला पुरो न्ही, जेजूचेर कित्याक दवरीची. कित्याक म्हळ्यार पळया, आमकां स्वास कोणें दिला? बापान वय मग. आता ह्या संवसारांत आसता पर्यंत पावस उदक थंडी गरमी खाण जेवण आमकां कोण दिता? बाप दिता. ह्या खातीर आमी बापाचेर विश्वास दवरीची. आनी जेजूचेर कित्याक विश्वास दवरीची जाणात की, तुवें सर्गार वसाचें जाल्यार जेजूचेर विश्वास दवरीचे. जेजूचेर विश्वास दवरिल्ल्या खरी तुका आनी म्हाका सर्ग. संवसारांतल्या खंयच्याय रायांनी मोगाळ भावा भयणीनो, पदवेदारांनी ग्रेस्त मनशांनी जेजूचेर विश्वास दवरी नासतना तांकां सर्ग ना, देवाचें राज ना, जिवीत ना. ह्या खातीर जेजूचेर विश्वास दवरीचे. कित्याक तुका आनी म्हाका सर्गींचें पयण ती वाट तयार केल्लो तो एकलोच. देखून हडोली फादर जेरीन सांगलें, जेजू देवाचो पूत म्हणून सत म्हणून मानून घेतल्या खरीत तें जिवीत. देखून देवाचेर विश्वास दवरीचे कित्या खातीर? ह्या संवसारी जिविता खातीर. जेजूचेर विश्वास दवरीचे कित्या खातीर? सर्गींच्या जिविता खातीर. ताजेर विश्वास दवरल्यार आमी भिवची गरज ना मोगाळ भावभयणीनो, कांय भिवची गरज ना. हेब्रावांचे 11:10 वळयका. हिब्रू चॅप्टर 11:10 तो म्हणटा, हांव ह्या शाराचो न्हय, हांव ह्या गांवाचो न्हय, हाजेर हांव आशेव ना म्हणटा. पळया अब्राम खंय गेला थंय आमकां वचूंक. कित्याक देवानच येवजिल्ल्या आनी बुन्यादी फातर घाल. देवान येवजिला, ताणें खुद्द एक बुन्यादी फातर घालून बांदून हाडलेल्या शहराक जेवंक अब्राहम राखून आसलो. जायत्या बटी फादर जेरी सांगला, थंय सुर्याची गरज ना, थंय चंद्रिमाची गरज ना, थंय काम ना, थंय पिडा ना, थंय मरण ना. कित्याक तें पुरा कांय ना. थंय कोण आसा? आनी देवाची शेळी जेजू आसा. देवच उजवाड थंय मोगाळ भावा भयणीनो. उडोली आमी आयकलां, शांती समाधान संतोष थंय आसा. दया मया काकुळत थंय आसा. मोग आसा थंय. तें तूं भरोन आसा तें शहर. देखून अब्राहम ग्रेस्त की आमी ग्रेस्त संवसारांत आसतना. अब्राहमा परस कोणी ग्रेस्त आसलो की ताणें भांगार आनी रुपे रास घालून दवरिल्ले म्हणटा वय मो देवाचे उतारे बायबलांत बरयलां. भांगाराची आनी रुपयाची ताणें रास घाल्ली खंय. संवसारांतले राय येवन बापा म्हूण ताच्या पांयाक सरपडटले. सगळ्या संवसाराच्या राय येवन ताच्या पांयाक नमस्कार करतले, बापा म्हणटले ताका. जाल्यार तसलो अब्राहम ह्या संवसारांत जियेता म्हूण ताणें सांगून ती ग्रेस्त गाय तें नांव ती पदवी तो धरून बसोना. बगार देवाच्या राज्याचेर ताणें दिश्ट लायली मोगाळ भावा भयण्यांनो. उडोली पाद्राबान सांगलें, कितें देवान बसयलां तें आमच्या दोळ्यांक दिसना, पूण आमी सत मानता मू आयकून. आसा गी ना तें राज? देव आसा गी ना? जेजू आसा गी ना? सर्ग आसा गी ना? आत्मीक जिवीत आसा गी ना? आसा म्हूण आमी सत मानता. अब्राहमाक दिसोना पूण सत मानलें. आज मोगाळ बाबा तें राज तुका आनी म्हाका तयार केला. त्या राजा खातीर तुका आनी म्हाका तयार केला. सदांच देवाच्या भिरांतीन आमी जियेवया. आज आमी आयकलां, जो कोण ताका मानवता मेसवाता, खंयच्याय जातीचो धर्माचो तो मनीस जावं दी, देवाच्या भिरांतीन जियेतलो चोत्मो देव कितें करता? सोडयता आनी देवाच्या राजा कोण पावयता.
तेंच भाग तुका आनी म्हाका हांगा आसल्या हर एकल्यांक देव फावो करून दी म्हण आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन.